Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. बार्देसांतल्या कयराचो विलो लावपी ह्या साळगांवच्या कयरा प्रकल्पाची तांक डिसेंबर सावन दिसाक आनीक 100 टन वाडटली. Enhancement of solid waste management facility at Saligao to 250 tons per day ही आमची ऑलमोस्ट रेडी जाल्या आनी ट्रायल रावंड हेचे नेक्स्ट मंथान स्टार्ट जावपाचे आहा. डिसेंबर एंड पासून हेजे ट्रायल रावंड चालू जातले. सगली मशिनरी येवन आमी दवरलेली आहा हिंगा, फिटींग चालू आहा आनी म्हाका दिसता one of its kind, the best technology, improvised technology. कयराच्या येरादारीचें प्रदूशण जावचें न्ही म्हणून पंचायतीन खासा ट्रक वापरपाची शिटकावणी. उगड्या गाडयेन व्हेल्यार फायन. नाबार्डचें फंडींग घेवन पंचायतीक खासा कॉम्पॅक्टर ट्रक दिवपाची सरकाराची तयारी. All the panchayats are given written warnings to have leachate tanks for their vehicles. Some panchayats are still today sending very, very old trucks. We will stop taking, no, we will stop taking their waste. And we will see that Pollution Control Board gives them fine up to the tune of 2 lakhs. आनी नेसेसरी एक्शन कितें आहा तें वयतले. आतां हो कोड ऑफ कंडक्टाचो प्रोसिजर स्टार्ट जाता. तर म्हाजे हिसपान 2022 हे सगली प्रक्रिया स्टार्ट जातली, fining, to see that every panchayat gives trucks. I am assuring one more thing: whichever panchayat will not have money to buy their own trucks, we will provide them trucks. तेणी आमकां बरोवपाचें. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार आनी ओमकार फळारी.